बिरेस्तारा राती मडगांवां जाल्ल्या अपघातांत दोनूय गाडयांचे बरेच लुकसाण जालें. हातूंतली एक मोटार दिल्लीची. अपघात जाल्या उपरांत फुज्यो काडपी गाडयेच्या ड्रायव्हराक आडावन लोकांनी पुलिसाच्या ताब्यांत दिलो. ह्या अपघातांत दुसऱ्या मोटारीचें बरेच लुकसाण जालें. आता फोंडे रोडाचेर येतालो आता बरो स्पिडीचे आसलो सारको ताका सिग्नल लेगून दिला राव म्हूण स्लो सारको स्पिडीचे आलो तर मुजे आनीक मारली आनी मान तो गाडी घेवन चालू करून वयतालो मुको वचून हांवें थांबयलो आनी दोन जाण भुरगीं थांबयताले आनी पुलिशेन ताका सेल्फ गाडी घेवन कितको वयलो. आके संतोष गॅरेजी कडेन आशिल्लें बार्र फोडून चोरांनी टीव्ही, गॅस सिलिंडर आनी रोख रक्कम मेळून 30,000 म्हालबस फारायलो. मडगांव पुलिसांनी पंचनामा केलो. चोरांनी सोऱ्याच्यो कांय बाटल्यो फारायल्ल्यो. सांजचो 6:30 येयलो मरे हांव तेन्ना ओपन केलें तेन्ना पळयताल्यार पयलीं येयलो म्हाका ड्रॉवर ओपन आसले तिनूय ड्रॉवर मागीर ओपन आहा. हांव म्हणलें हांव रात्री बंद करून गेल्लो ड्रॉवर कशें ओपन जालें पूण मागीर लायट पेटयलें आनी लायट पेटयली की मागीर हांव रिमोट सोदपाक गेलो टीव्हीचो पूण रिमोट ना आलो. मागीर टीव्ही अशें लक्ष घातलें टीव्हीचेर तेच्या टीव्ही ना तसो उठलो आनी मागीर हांव फाटल्या दाराचेर येयलो त्या फाटल्या दार फोडून ते तेंच्यानी एंट्री मारली आनी एक गॅस सिलिंडर घातलें तेंच्यांनी आनी केस आसलेले बारीक 10-20 हजारा वयर आनी व्हडले बाटले आयल्या सिग्नेचर आरसी तसले बाटल्यो. तेगेलो कॉस्ट कितलो जाता ते बाटले तर कमी 5,000 जाता कॉस्ट 2-2 लिटरान ते व्हडले त्यो. आशियाई ज्युनियर चलयांची बुद्धीबळ सर्त जिखून इवाना फुर्तादोन आनीक एकदां गोंय आनी भारताचें नांव वयर काडलें. असल्या मोठ्या सर्तींनी देशाचें प्रतिनिधित्व करतना इवानाक खासा उर्बा मेळटा हेंच ते 13 वर्सांच्या चलयेन दाखोवन दिलें. ताश्कंद उझबेकिस्तानान जाल्ल्या ह्या सर्तींत इवानान 9 फेरयेंत 7.5 पॉयंट जोडले. इवानान ह्या सर्तींत एकूय मॅच वगडावंक ना. गोंय बुद्धीबळ असोसिएशनान इवानाची तोखणाय केल्या. But the way she played in the tournament, it looks like she went for the title. Because initially with 2 draws with the higher rated, led to with the top seed. That was a crucial point of Ivana, where she took a lead along with Rucha Pujari of Maharashtra, India only. So they both were leading till the second last round, joint leaders. But last round was a crucial thing where the mental strength of Ivana and Rucha totally different because Ivana went for win, not for a draw also. Okay. So she went for a clear win and won the title, and Rucha lost in the last round. So automatically Ivana won with 1 point margin. Now, as per the FIDE title regulations, the one who wins Asian Junior, she automatically becomes WIM, that is Woman International Master. Okay. And she gets one more WGM norm. Okay. So now she has to get 2 more WGM norm to complete her WGM title. So now she is WIM, a Woman International Master. So very soon she will get it because FIDE has to give the approval for it. So Goan now has 2 WIMs. Yeah, sure. And she is the youngest one. Bhakti was the first. Bhakti was the first. Bhakti became WIM at the age of, you can say, 18 maybe. And she is now 13. Ivana, so the big difference is. Yeah. So Goa Chess Association must be very happy. Yeah, we are very happy because the chess is doing very well in Goa. And Ivana has done lot of thing as far as India is concerned because wherever she has gone, she has won the medal for India. Not only for Goa, like it is for India. So most of the tournaments where she participates, where she is representing India, she has won the medal. That is the good thing. And yeah. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसात जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबरां चित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.